बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्यानो वडात रेगान आनी बरोबरशा देवठी घेवन आज ह्या आराधनांत वांठेले जावंक आमी आयल्या. दैवीक सक्तेन आनी कृपेन आशिर्वादीत करचो आमचो सोमी आज आमकां भेट दिता. ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत प्राजीत काळाच्या दुसऱ्या हप्त्याक पांय तेंकता आसतना बापाची काकुळट आनी की गुणायन आमच्या जिवितांत अनुभव करूंक आनी सर्व रितींनी ती दैवीक बेसांव आमच्या जिवितांत जोड घेवंक सोमी आमकां आपोवणें दिता. त्या खातीर आज ताची काकुळट कितली वर्थी म्हणलें दाखोवन दिल्लो सोमी आमच्या मदें हाजीर जाता आसतना दिनवाशी काळजान गीत गावन ताका आमी स्वागत करया. स्वादीक जेजू नमान तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको A10 पेज 25. स्वादिक जेजू नामान तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नामान तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. उंड्या रुपार लिपोन रावला सक्रामेंता राखोन आसा. उंड्या रुपार लिपोन रावला सक्रामेंता राखोन आसा. स्वादिक जेजू नामान तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नामान तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. जिनिये पयनार सांगा दिता, कष्टान वाराम राखोन भरता. जिनिये पयनार सांगा दिता, कष्टान वाराम सांबाळून भरता. स्वादिक जेजू नामान तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नमान तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. अंकारांतूं दिवो जाताय, अज्ञान्यांक तूं जाणवाय दिताय. अंकारांतूं दिवो जाताय, अज्ञान्यांक तूं जाणवाय दिताय. स्वादिक जेजू नामान तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नमान तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. उतरान तुज्या मोतूज वाडायता, मासान तुज्या घटाय दिताय. उतरान तुज्या मोतूज वाडायता, मासान तुज्या घटाय दिताय. स्वादिक जेजू नामान तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नमान तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका.
Alleluia, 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 Alleluia. Adgani hogav tuka sumya jiswaradan stuti manani महिमा तुका फो या दिसा पसोद विशेष करून तुका आमी अर्गां आसतना ती दैवीक कृपा ती दैवीक बेसाव आमच्या जिवितांत सोडलेले नियाळून सदांच तुका अर्गां दिवंक आमकां दिवं सवखास बऱ्या रितीन गळसून तुवें फोव केलाय. आयच्या दिसा परत तुजी काकूळट आमच्या जिवितांत बगच्या ती दैवीक सकत आमच्या जिवितांत आपणावन भगवंतपणाच्या जिणयेक मेट्टेंच्याक तूं आमकां पळयताय. हालेलुया, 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 हालेलुया. दुस्मानांचो मोग करा, तांकां बरें करा म्हणल्या उतरां संगी आमच्या जिणयेंत ती काकूळट नीज रितीन दाखोवंक देख दिलेल्या मोगळा जेसू परत तुजेशी आयल्या. तुजें हांव लाभचें प्रेरण घेवन कालचो आमचो दीस बऱ्या रितीन चमकला आनी आज परत त्या तुज्या अपरिमीत मोगा आनी काकूळटी दिवशी आमी येवच्याक आनी निरंतरी आमकां बरवशाची जावन जियोंक आदार दिवचो सांगात घेवंक तुवें आमकां फावो केलाय. मोगळा सुमया तुका जावं वर्गां आनी होगळाप विशेष करून आमच्या जिविता पळयणार तुजे हांव लाभसो तो सांगात आमची जिणी बळवंत करता, आमची जिणी भगवंतपणाची करता, आमच्या जिणयेंत तुजी काकूळटन बो करून परत बरवशाची किरणां जागयता. दानियल प्रवादीचें पुस्तक अध्याय 9 वाक्य 4 डेनियल चॅप्टर 9 वर्स 4. सर्वेस्परा तूं वर्तो आनी भिरांकूळ देव, तुजो मोग करतात आनी तुज्यो आज्ञा पाळतात. तांचे कडेन तूं तुजो करार सांबाळताय आनी तांकां तुजी दया दाखयताय. वैसुमया तूं वर्तो आनी हर एक रितीन तुजो मोग केलेल्यांक तुज्यो आज्ञा पाळलेल्यांक सदांच ती दयाळाय आनी हर एक रितीन तुजे तावन वाडसो तो मोग लाभता. सदांच आमची जिणी तुज्या मोगाक प्रतिरूप जावन जियोंक तूं आमकां अवकाश दिताय. सुमया तुवें म्हाका तुजो मोग करूंक शिकयलाय आनी तुज्या आज्ञा प्रकार चलिल्ल्या सर्व संगतींनी म्हाका जिवीत मेळटा आनी त्या जिवितांत हांव म्हजी जिणी बळवंत जाता म्हणलें तुवें दाखोवन दिलाय. सुमया आज परत ह्या हप्त्याची सुरवात करता आसतना तुवें म्हज्या जिवितांत दाखयलेलें उदारपण परत हांव नियाळटा. सुमया आनी ह्या उदारपणा खातीर तुका हांव अर्गां दिता. सबार फावटी म्हज्या चिंतनांनी म्हज्या करण्यांनी संवसाराक वंदुवल्ल्या जिवितांत चालीन तुका हांवें नेगार केला, तिरस्कार केला, दुखयला आनी तुजे थंय तुवें केल्ल्या बरेपणाक दिनवासनेचो मनोभाव रुता करच्या बदलाक अनउपकारी हांव जाला. तरी सुमया तुवें म्हाका सांडूंक नाय, तुवें म्हजो मोग केलाय. तुवें म्हाका तुजी काकूळट दाखयल्याय आनी त्या काकूळटीन सदांच म्हजी जिणी बळवंत करच्याक तुजें हाजीरपण ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत तूं म्हाका दिताय. वय सुमया आज परत तुजो संगात नियाळून परत तुज्या जिणयेंत हांव तें ससनाक बळचें उतर घेवन हांव म्हजी जिणी पवित्र करूंक आशेता. कित्याक फाटल्या दिसांनी हर एक रितीन तुवें तुजो सांगात म्हाका दिल्ली त्यो घडयो आनी ती संगती म्हज्या जिवितांत नियाळन तुका हांव अर्गां दिता. सुमया कीर्तन 70 आनी 9 वाक्य 13 Psalm 79 verse 13. आमी तुजी परजातूं सरयताय त्यो शेळयो ससनाक तुका अर्गां दितल्या
युगायुगांपर्यंत तुझी स्तुती करतले हांव. वय सोमिया, कीर्तनगाराची ही उतरां हरी एक रितीन इस्रायल परचेक विंचलेली परसां जावन दिलेल्या पवणे सदांच भाग्यवंतपणाची मेठां तेंच्याक. आनी आयच्या दिसा परत आमी ही कीर्तनगाराची उतरां नियाळत आसतना मोगाळा सोमिया, आमी तुज्या हिंडाच्यो शेळयो, आमी तुज्या हिंडांत सदांच आसूंक आशेताव. तूं आमचो बरो गवळी जावन सदांच आमची राखवण करता आसतना, जतन घेता आसतना, हर एक रितीन तुजो आदार आमकां दिता आसतना थंय तुवें दिल्लें संरक्षण नियाळन आमची जिणी सदांच मोगान जियेलेले अनुभव आमकां बळ दितात, सकत दितात, धैर्य दितात म्हणलें फाटी येवन आमी जिणी समकत हांव आनी तुका अर्गां दिता हांव सोमिया. आज तुवें केल्लें सगळें बरेंपण नियाळन तुका दिनवास पाठयता सोमिया. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, हर एक रितीन आमच्या जिवितांत सोमियान तसो सांगात आमकां दिला. सोमियान ताची कृपा आमच्या जिवितांत पाठयल्या. सोमियान आमची जिणी बरेपणाची केल्या. सोमियान ताच्या काकुळतीन आमची पातकां बक्षिल्यांत आमचे अनौपकारी आनी अस्कतकायेन भरलेले आमचे काळीज ताणें ताच्या मोगान भरला. ताणें ताचो सांगात आमकां दिला आनी ताणें ताच्या बेसां मदीं आमची जिणी पवित्र केल्या. तर ताका अर्गां दिवन गावया गीत. अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान, दिनवाशी मौन म्हजे उपकार तुजो बावडून भरला व्हडा आनंदान. दैवी गायना बुकांत गीत संको B90 पेज 83. अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान. अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान. दिनवाशी म्हूण म्हजे उपकार तुजो बावड भरला व्हडा आनंदान. अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान. हरी एक रितीन मोगाळा सोमिया म्हजी जिणी तूं रोपीत करताय. तुजें सारकें आनी स्वरूप म्हाका दिवन तुवें रचलाय. हरी एक रितीन म्हज्या जिविता पयणार तुजो संगात दिताय. जिवीत उजवाडाचें जावच्याक, जिवीत तुज्या सांगातपणान परजळच्याक हरी एक रितीन तुवें म्हाका आदार दिलाय. देखून हांव तुका अर्गां दिता सोमिया. रूपान तुज्या म्हाका रुपीत केलाय. देखून अर्गां तुका सोमिया. मोगान तुज्या म्हजें जिवीत भरलाय. देखून अर्गां तुका सोमिया. अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान. दिनवाशी म्हूण म्हजे उपकार तुजो बावडो भरला व्हडा आनंदान. अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान. सर्गी दळबा सांडू संवसाराक आयलोय. देखून अर्गां तुका सोमिया. खुर्सार मरोन आमची सोडवण केली. देखून अर्गां तुका सोमिया. अर्गां दिता तुका सोमिया
सगळ्या म्हज्या काळजान. दिनवाशी मोन मुझे उपकार तुझो बावड भरला व्हडा आनंदा. अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान. निरंतरी सुमिया ह्यो क्रिस्ता मुखांतर तुझ्या मासान आमकां पोशीत करताय. निरंतरी आमची जिणी नासाच्या वाटेन सोमकाना संवशाक खतकाची बोगसणी आमकां दिताय. निरंतरी आमच्या जिवितांत तुजो मोग आमी अनुभव करच्याक तुजो सांगात तुजी दयाळाय आमच्या जिवितांत फांकयताय. मोगळा सुमियास परत हे आराधन करूंक हांव आयला आसता. म्हज्या जिवितांत सबार रितीने तुवें केल्लें बरेपणांनी हाळटा. तुवें पाठयलेलें आशिर्वादांनी हाळण तुका अर्गां दिता. मोगळा सोमिया तूंच म्हजो दातार, तूंच म्हजो सोडवणदार, तूंच म्हजी कृपा आनी आशिर्वाद. मासान तुझ्या म्हाका पोशीत केलाय देखून अर्गां तुका सोमिया. काळजान मुझ्या तुझे बिडार केलाय देखून अर्गां दिता सोमिया. अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान. दिनवाशी मोन मुझे उपकार तुझो बावड भरला व्हडा आनंदा. अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान. अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान. सगळ्या म्हज्या काळजान. सगळ्या म्हज्या काळजान. मोगळा सुमिया जसो तुमचो बाप दयाळ तशें तुमी दयाळ जाया म्हणल्या उतरांद्वारे आमच्या जिवितांत ती दयाळाय तुवें दाखयली. त्या तुज्या संवसारीक मिसावांत त्या दयाळायचो सागोर तूं जालोय. आनी त्या दयाळायन हर एक कंगाल जाल्ल्या शास्त्री फरिसेवांनी अडचिल्ल्या लोकांच्या जिवितांत ती दयाळाय तुवें दाखयली. वैसोबिया त्या दयाळायन आज म्हाका आनी हांगासर आराधन करतल्या हर एकल्याक तूं आपयताय. त्या बापाच्या दयाळायन आमी भरशाक ती दयाळाय निरंतरी आमच्या जिवितांत घेवन आमी आमची भावार्थी जिणी चमकोवच्याक. मुगळा सुमियाच्या दिसा ते आपोवणे स्वीकार करन सबार रितीनी दयाळ जावंक नातल्यो घडयो तुज्या पांयतळी हांव समर्पिता. थोड्या फावटी म्हज्याच तालंतांक लागून म्हज्या जिवितांत आपणायलेल्या हुद्द्याक लागून आनी एकल्याक दयाळाय दाखोवचो व्यक्ती जावंक हांव सुकलां सोमिया. सबार फावटी म्हजें अंतस्त आनी म्हजें वडपण लेखून तांचे थंय कठोर मनाचो दयाळाय दाखयनातलो व्यक्ती हांव जाला. आज परत वांजेलाच्या उतरांनी ती उतरां तूं म्हाका सांगून म्हज्या जिवितांत ते बापाचे शेगूण आपणावंक उलो दिता आसतना तुवें दिल्लें निदर्शन म्हाका प्रेरण जावन लाभय सोमिया. प्राचीन काळाचें हें दंडवणेचें जिवीत हांवें सुरू केलां आसता दुसऱ्या हप्त्यांत पैन करून म्हज्या जिवितांत तें रुपांतर हाडूंक तें बरेंपण जोडूंक म्हाका दिल्ले अवकाश गळसीत आसतना म्हज्या जिणयेंत ती दयाळाय गुंडायेन समजून घेवंक आनी हर एक रितीन त्या दयाळायन हांवें
म्हजें जिविता पयन चमकोंक म्हाका कृपा दी. कीर्तनगराईच्या 79व्या कीर्तनांत साम 79 विशेष करून इस्रायल परचेन आधारलेले उणेपण आनी फातकाद्वारी बापा थंय आसलेलो तो संबंध तुटून गेल्ल्या वेळार सर्वेस्परा देवात हांव ती बचावी सोडच्याक आपोवणें दिवचें घडीत आमी नियाळटाव सोमया. कीर्तन 70 आनी 9 वाक्य 4 साम 79 वर्स 4. आमच्या शेजाऱ्यांक आमी जाल्याव केंडणे सो माल, आमच्या भोंवती आसलेल्यांक केबडायांची आनी निंदेची वस्त. वैसुमिया म्हज्या स्वार्थपणाक लागून म्हज्या अनुभवार्थी जिविताच्या संगतीक लागून सबार पावटी ते भक्तीपण आदारूंक चुकलेल्या त्या गडितात हांव सबार पावटी पेल्या थंय म्हज्या कुटुंबाच्या सद्यांतय म्हाका मेळच्या व्यक्ती थंय हांवें वावर करच्या जाग्यार आसच्या हर एका व्यक्ती थंय दयाळायेची करणी करनासतना म्हज्या जिवितांत सबार रितींनी तुजे तावत पयस समखल्ल्या गडितांची जिविता चाल हांवें आदारलेल्या पासत तुजे तावन हांव चूक मागतां सोमया. विशेष करून म्हज्या जिविता पळयणार तुजी बेसांवां म्हाका पाठय. तुज्या सांगातपणान म्हजी जिणी पवित्र करूंक म्हाका कृपा दी. वैसुमिया आज म्हजी जिणी नियाळटा आसतना असली सबार सन्निवेशां म्हजी जिवीत कश्टांचें जावंक आनी हर एक रितीन तुजे तावन पयस सरोंक कारण जाला. देखून आज तुजे तावन ती कृपा जोडूंक हांव आशेतां सोमया. म्हज्या जिवितांत आसलेल्या नडत्याद्वारी पेल्या संगी असलेल्या मनस्तापाच्या संबंधाद्वारी आनी रागाच्या मसराच्या जिणये चालीद्वारी तुका हांवें नेगार केला सोमया. तुका म्हज्या जिवितांतलो काडणो पयस दवरला सोमया. आज तें सगळें तुज्या पांयांतळी हांव समर्पिता. थोडे फावटी तुजे मुखांत लाभचें भक्तीपण पवित्र आनी भावार्थी जिविताक एक कडकड म्हणलें लेखलां सोमया. आनी सडीत मापान सोमया संवसारी संगतींक हांवें म्हजी जिणी ओंदवावन म्हज्या स्वार्थान भरलेल्या जिणयेद्वारे सबारांक हांवें दुखयलां. सबारांक हांवें निंदा केल्या आनी सबारांक हांवें सकला घाला. आनी ती म्हज्या की कीड हांव मात तालंतवंत, हांव मात सक्तीवंत आनी हांव मात्र त्यो संगती करूंक शकता म्हणलें चिंताप हांवें हाताळिलां सोमया. ह्या वखदां तुवें म्हज्या जिवितांत असल्यो सबार संगती आसून तुवें दाखयलेली दयाळाय हांव नियाळटां सोमया. आज म्हज्या जिणयेंत तुजो मोग पाठय. तुजी दयाळाय म्हज्या जिवितांत बळवंत खातीर जावन म्हाका दी. आनी त्या दयाळायेन पेल्या थंय बरेपण करचो, हर एक रितीन भाग्यवंतपणाची जिणी जियोंचो व्यक्ती म्हाका कर. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, ह्या वखदां आमच्या जिविताचें समर्पण करया. सोमयाची कृपा आमच्या जिवितांत मागया. सोमी ताचो सांगात आमकां दिता. सोमी आमकां बापाच्या दयाळायेन बदलली व्यक्ती जावन तो शेगूण आमच्या जिवितांत आपणावंक उलो दिता. तर आमच्या जिविताचें समर्पण ह्या वखदां करया. सगळी आमच्या आयच्या दिसाची योजना कामां, आमच्या कुटुंबाच्या सणांचें जिवीत, आमचे हर एक कश्ट दूख सोमयाक आमी समर्पया. आनी आयच्या दिसा ताच्या मोगान, ताच्या सांगातपणान आनी भाग्यवंतपणान आमची जिणी जियोवच्याक ताची कृपा आमी मागया आनी गावया. गीत अशीर अंधकार जिणये वाटेर खंडीत मेळटली सलवणी. दैवी गाना बुकांत हांव गीत संको E67 पेज 147.
करजिनिये वाटे खंडित मिळतेली सलबोणी निराशेचे जिनिये संजे पात्येनी जाता नेत्रानी अशिरंकर जिनिये वाटे खंडित मिळतेली सलवणी निराशेचे जिनिये संजे पात्येनी जाता नेत्राणी तेन्ना वो बांदोळे खुर्सा वयल्याक पोळे गोपां तारावन राखता पुसून दुकां वाळे वो पोंदी सोम्या काळजांत ते कळवळे मोग समजता मोग बक्षिता मोग बरवस्ता मोग विश्वासता मोग सांभाळता जियेता कितलो ताचे तावन पयस वेशी तितलोय पाटलाव करून येतलो पाका कणकांतून लिपशी जतनायेन सोदून काडतलो कितलोय ताचे तावन पयस वेशी तितलोय पाटलाव करून येतलो पाका कणकांतून लिपशी जतनायेन सोदून काडतलो बाळवून गेल्ल्या दिसा कळवळून बक्षितलो फाटले सगळे विस फुडले दीस सारतलो नव्या फुडाराक तुका वन पायतलो मोग समजता मोग बक्षिता मोग बरवस्ता मोग विश्वासता मोग सांभाळता जियेता आमच्या गरजो आनी ते समान सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी दवरया जल्मा दिसा बाबतीन आमची भाव भयणी देवाक आजर्गां दितात Thanksgiving Mass for Albin Pereira on her birth anniversary, Melbourne. Rita Melroy Pinto Ferrar, 75th birthday, Sister Maria Bina Yesi Goa, Diana Suarez Udupi. हांकां आमी जल्मा दिसाची शुभाशय पाठयताव आनी देवाची विस्तार आशिर्वादां तांचेर आमी मागताव. खासराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी देवाक आजर्गां दितात गोल्डन जुबली 50 years पाउल फेर्नांडीस आणि आयडा फेर्नांडीस. जिवितांत लाभलेल्या हेर सवार आशिर्वादां पासून आमची भाव भयणी देवाक आजर्गां दितात. थँक्स गिविंग लिना पिंटो, तशेंच देवाक सांकारलो आकोतिसाच्या मानाक देवाक अर्गां दिता शारन. हरी एक रितीन आपल्या जिवितांत सोडलेल्या आशिर्वादां पासून देवाक अर्गां दिता क्लेटस आनी सविता मोंतेरो उर्वा. जिवितांत देवाचो आदार गरजेचो म्हूण आपल्यो गरजो सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरता. फॉर द गुड हेल्थ ऑफ माय बेबी 7 months old baby by Pearl Lobo. For wisdom, good study, good marks
Anvit D'Souza Talapadi. For wisdom, good study and good marks by Akshat D'Souza Talapadi. For good health and good results, Merlin D'Souza. Special intention for second PUC exams of Shannon Miranda Kirem. हाचे संगी ह्या महिन्यात विशेष करून आम्ही आमच्या जिवितांत लाभलेल्या सर्व आशीर्वादा पासून देवाक अर्घ दिता आसतना हो म्हयनो आम्ही प्रारंभ केला असता विशेष करून जेजूच्या कश्टा मरणाच्या नियाळाचो म्हयनो आम्ही सर्व रितीने त्या कश्टा नियाळान सुमया संगी एकवटून आमची जिणी भगवंतपणाची करूंक देवाक आमची जिणी समर्पिया. संवसारांत जिवीत जिवन ससनीक दाय सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागता. सोल्स इन पर्गेटरी बाय प्रिसिल्ला पीटर. Soul of Francis Alex D'Souza, all Pinto family souls by Ivan Pinto. For all needy souls and departed family members by Gregory and Diana Dessa, Chitra Pumulki. Soul of Dominic Rangel. Soul of Lina Di Mello. Soul of Natalia Roach. Soul of Albert Rodriguez Katipalla. All souls in purgatory by Shanti Narona and family Mangalore. Soul of Burjoy Joseph Ketinjan Kuwait. Soul of Antoinette Joseph Ketinjan Kuwait. ह्या आमच्या भाऊ भयणींक ससनाचो विशय मागता आसतना विशेष करून आमची जिणी सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार समर्पिया आनी ताचे आशीर्वाद जोडून घेवया. हांव कुंदा पडटा पिट्ट सोज्या येयला म्हाका भलायकी बरी नासली. भलायकी बरी नासता म्हणल्यार आलर्जी पिडा पांयांक. वय हरियाक पाटील भलायकी बरी नासले आसता जाल्यार आमकां फोन करता वय. आनी आतां बरी भलायकी जावन तो हांगासर आयला ताळये बटन उल्हास या प्रेज द लॉर्ड हालेलुया होसाना. आनी आर्गा मीस तेजेचो सेकंड अब्राम पाद्रीक देव बरें करून प्रेस लो हालेलुया. Argan tuka sumia Jesu. Argan tuka sumia Jesu. Oglap tuka sumia Jesu. Oglap tuka sumia Jesu. Mahima tuka sumia Jesu. स्तुति तुका समिया जेसू. Hallelujah. हालेलुया. हांव लॉरन्स पिंटो बडकोंचे पिरगेजी जावन आयला. हांव धनिया देवाक पयले फावटी अर्गां दिता म्हणजे देवळांची सर्जरी बरी तरेन जाल्ल्याक आनी 2 तारखेर जानेवारीच्या दोळांची सर्जरी म्हणजे फिक्स जाली. ताचे पयले मेडिकल चॅकअप जालें तें ओके जालें आनी ताजे उपरांत हांव हांगा रितीर मंदिर घेवन मागलें आनी दोळांची सर्जरी बरी तरेन सक्सेस जाता म्हणून आनी दोळांची सर्जरी जावन दडी म्हाका बरी दिश्ट आयल्या ताका जावन अर्ग आनी होगलाप. अर्गान जेसू होगलाप जेसू जय जय जेसू हालेलुया होसाना. आनी तशेंच तुमच्या जिवितांत मस्त घडटाना हांवें देवाक उलो मारलो ताणें म्हाका जाप दिली आनी तशेंच सगळ्या कश्टाच्या वेळार हांवें आकंतांत हांवें देवाक उलो मारल्याक जाप दिली ताका जावन अर्ग आनी होगलाप. हालेलुया हालेलुया होसाना हालेलुया. बेळमांतना येयलो हांव म्हाका इतल्या व्हडल्या गोडो आहले हांगा साक्स दिसता म्हणून हांव हांगा हें केलें 4 म्हयने येताना हांव हांगा येता बेळमांता न्हू. आतां संपूर्ण गुण जाला ते. व्हेरी गुड ताळये बटन देवाक अर्ग आनी होगलाप दिया. तुजें नांव कितें? पावलो म्हजें नांव. पाऊल गे हय खंय बेलमांतान आयलो गे. बेळमांतना येयलो. व्हेरी गुड. आनी 4 म्हयने येताना हांगा येता लग्गी वच 4 म्हयने येताना हां संपूर्ण गुण जाला. डॉक्टरान काल म्हणे तें टेस्ट केलें गे. ना टेस्ट करना. टेस्ट करून घेता पळया आलो पालो वा लेप नासतना केवल देवाच्या उतरांनी सगळं बरें केलां. हालेलुया पावल हालेलुया. मातयेनी तुजी विश्वासाचो. म्हजें नांव लिनेट. हांव कुंदा पडतावन. हांव 3 वर्सां पयले इज्रायल वचूंक ट्राय करनासतना फादर अब्राम लागीं म्हजे खातीर मागणें करूंक सांगलें आनी हांव एका म्हयन्या भितर कितेंच प्रॉब्लम नासतना इज्रायल पावली. तशेंच म्हज्या न्हवऱ्याक इज्रायलांत विजाचे प्रॉब्लम आसले आनी हांवें ताचे खातीर मागूंक सांगलें आनी ताका विजा मेळ्ळी. खंय न्हवरो तुजो? हांगासर. ये मुखार ये तूं घालेलो जेताय वय लेडीज फर्स्ट म्हणून लेडीजांक मात मुखार धरचें दोनी. हय व्हेरी गुड. केदोळा काजर जालें तुमचें? जानेवारी 18. मुखार पळय हय जानेवारी 18 आतां आप येयलें म्हाका दुसरी कार्यक्रम आसली येवंक जावना तांकां म्हाका जेन्ना फोर्स काजर जाली नवीच काजारी आज हनीमून करूंक शनिवार हांगा रेतीर गायल्या ताळये बटन देवा घर गाणी हुकला पिया प्रेज द लॉर्ड. सक्कडी काजारी जोड्यांक देव एक
प्रेरणा दिवन दी तांचे हानीमन म्हणल्यार बरी सौम्या सांगाता काजारी जिवीत कुटुंबा जिवीत प्रारंभ केला खंडीत आशिर्वादाचे बेसांवाचे जातले उपरांत हां तूं बोल. ताजे उपरांत आमी एका म्हयन्या पयलीं हांगासर येवन फादर अब्रामाक आमचे काजाराचे कार्य बऱ्या रितीन जावच्याक मागूंक सांगले आनी आमचे सगळे कार्य बऱ्या रितीन जाले देखून हांव धन्यदेवाक अर्घा दिता. तशेंच आमचे खातीर सदांच मागणें करचे फादर अब्राम तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. ह्या वर्सा म्हजी तिसऱ्या बर्थडे आतां साक्षी दिवंक आयल्या. ल्हानशे गडीत तुमकां ल्हान दिसांक करून म्हाका काल संतोशाचे गडीत जावंक पावलें. कल्याणपूर मिलाग्रीस इगर्जीन काल बायबल कन्वेन्शन आशिल्लें. सुमार दिसता हांव अनावन्स केल्लें पूण म्हाका नाका वचोंक मन ना पुरो आसा आनी मस्त लोक येतलो थंय वचोंक म्हाका मन नातलें. पूण शुक्राराच्या ब्रेस्ताराच्या राती ब्रेस्तार हांव शिरवां वचोन पाटी येवन पुराव जाल्लीं न्हिदलीं. 8 वरार कितेंगे डिस्टर्ब म्हाका काळजांत. वोस इतल्या लागीं जाताना इतलें बरें कन्वेन्शन म्हणटात बायबलाचें वोस आनी तूं अनुभव घे. मस्त कॅरिस्मेटीक रिट्रीट आनी पुरा केल्या कित्याक नाका अशें म्हणटाना आतां 9:30 वरां जालीं कितें करचें. फ्रेंडाक फोन करून सांगलें तूं म्हाका आपोवन हरशी घे मॅसेज गेली. ताणें म्हळें कार फुल्ल आसा हांव उडपी हांव थोडेच तेंप जालो रावून कल्याणपूर वेचें कशें म्हूण म्हाका गुर्तुना. हांवें मागीर आतां कितें करचें वचोंक आसा म्हळ्यार एक अलार्म दवरलो म्हज्या वॉचांत आनी परत्यान वचोन हांव न्हिदलीं. खाली अलार्माचो टायम गुंडयलो 5 उठाजे टायमार वचाजे कित्याक बसान धरून वचोंक. अशें म्हणटाना मागीर एक पोर वेल्लुकान्नूर गेल्ली हांव हे पिक्चर हाडटेत देव म्हज्या सांगातात कित्याक तासो तो मुखामळ प्रिंट जाल्लें आसा. अशें म्हळें न्हिदताना अलार्मय दवरलो आनी जेजूक म्हळें टायमार उठय नांतर म्हाका वचोंक मेळना अशें म्हळें. 5 मिनिटां आसतना कालच्या दिसा म्हाका एकच पटी जाग जाता. अशें वॉच पळयतना आनी 5 मिनिटां आसात वचोंक. उठली न्ही आनी 5 मिनटां न्हिदता 5 वरां जावनात म्हज्या वॉचांत. जेजून म्हाका वग्गी उठयली दिसता म्हळें आनी परत्यान न्हिदली. परत्यान न्हिदले 15 निमिशांची म्हाका न्हीद पडली. उठोन पळयतना ते वॉचार आनी 5 मिनिटां आसात. लायट घालून पळयतना ते 10 वरां राती बंद पडलां वॉच. म्हाका जर तर ह्या जेजून उठयनातलें जाल्यार काल परत्यान हांव न्हिदूनच आसती आसली. अशी उठली. आतां गायड करचें कोणा कडेन विचारचें म्हणटाना वाड्याच्या गुरकारांनीक विचारलें फोन केलें कशें वेचें कल्याणपूर म्हाका सांग. ताणें म्हाका बरें करून गायड केलें. फस्ट म्हळ्यार हांव तोट्टामच्या बस धरून वचोंक गी. ना तोट्टाम नशें जाल्यार खंय पावताय तूं कल्याणपूरच्यान बस धर आनी तूं कल्याणपूर इगर्जी कडेच देव वयतात. वयगी म्हळ्यार टायमार मागीर बायसन आनी गेलीं आनी सिटी बस स्टँडांत हांव कल्याणपुराचें बस धरलें. आतां कल्याणपूर हांव वयताय गी ना म्हणून परत्यान विचारतना मद्यागात एक सुमार भुरगीं बॅच घालून चडलीं. तुमी खंय हिसकाले म्हळ्यार आमी मिलाग्रीस देव पावलो म्हाका गायड करता म्हळें. थंयसर म्हाका अर्द्या वरां भितर वचोन पावून 8 वरार वचोन 9 जावचें. म्हाका फस्ट बेंचार बसल्यार मात समाधान फाटल्यान बसल्यार म्हाका समाधान मेळना. मुखल्या बांकार बसोन मेळोन बऱ्या रितीन ते बायबल कन्वेन्शन करन्सी 1 ते 1,500 लोकां मदें जेजूच्या करन्सी प्रेझन्स आसून फादर अब्राहम सांगलो बायबल उर्बान आनी जेनेटान म्हाका आपयलें. आमी पुरुशांवार मुखार हाडटा तो बायबल काल मुखार हाड पाटी घरा येताना जेजून म्हाका आंजांबरी जेनेट आनी उर्बान फ्रेंड्सां धाडिल्ले तो आर्गान दिता. तो बायबल पाटी येताना बरो करून म्हज्या उस्क्यार घेवन अर्द्यार धुवन ते बरयल्ले कोणगी म्हणून हांवें पळोवन विचारलें. मूडबिद्रेची एक बायलेन खंय बरयला सोबीत रितीर व्हड्डो आसात पेपरां. फॉर दीस म्हाका कन्वेन्शन दिल्याक देवाक कन्वेन्शन करून म्हाका दिल्याक देवाक आर्गान दिता. प्रेज द लॉर्ड जीसस ऑल ग्लोरी Praise the Lord. टू यू. Thank you, Jesus. Peace and Hallelujah. joy in my heart for blessing my friends and thank you so much. Hallelujah. सौम्या तुझ्या नावाना मी सांगाता मिळ्या संतोष बरीत काळजान तुका हरसिता. तुझे मरण जीवन पोना मी समारंभता सर्गी जेवणा तुझ्या आम्ही बागेता. सौम्या जेजू क्रिस्ता सोडवून दारा उपकारांक सो तुझ्या अर्गां दिता. रक्तान तुझ्या आमकां नितळ केलाय
ताच्या मरणांत हांव जिवीत दिलां. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुमया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. क्रिस्तातय मोगाच्या भावना आणि बहिणीनो, हे मिसाचें बलिदान भेटोवच्याक आमी सांगाता जमल्या वाजता विशेष करून आमी दयाळायची व्यक्ती जावंक बापाचे शेगूण आमच्या जिवितांत आपणावंक सोमी आज आमकां आपोवणे दिता. त्या खातीर जेजून दिल्ले आपोवणे स्विकार करता आसतना सबार फावटी त्या दयाळायच्या करणेद्वारे आमची जिणेन चमकोंक नातिल्ल्या खातीर सोम्या कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवंक आमकां आमी आयतें करया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पसून घेवन सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुमी नवो जीव मेळच्याक तूं आमकां कुडीची दंडवण करूंक फरमायताय. पातक सोडून तुवें मोगान दिल्ल्यो आज्ञा काळजान तावन पाळूंक आमकां अदीक अदीक बळ दी. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. दानियेल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वचप. सर्वेस्परा तूं व्हरतो आनी भिरांकूळ देव. तुजो मोग करतात आनी तुज्यो आज्ञा पाळतात तांचे कडेन तूं तुजो करार सांबाळताय आनी तांकां तुजी दया दाखयताय. आमी पाताक केलें, आमी वायट केलें, आमी खोटेपणान चल्ल्याव आनी तुजेर उपराटल्याव. तुज्या आज्ञा आनी नियमांतावन आमी पयस सरल्याव. तुज्या नांवान आमच्या राया फुडाऱ्या पुर्वजां आनी देशाच्या सगळ्या लोकां कडेन उलयले. त्या तुज्या सेवका प्रवाद्यांचे उतार आमी आयकोंक ना. सर्वेस्परा तूं करताय तें सारकें, पूण आमचीं तोंडां आज पर्यंत लजयेन बुडल्यान. जुदाचो लोक, जेरुजालेमाचे नागरिकां, सगळी इस्रायल प्रजा तुज्या विश्वासघात केल्ले खातीर तुवें शिंपडायलीं. त्या देशांनी आसलेलीं सगळीं लागशिल्लीं तशेलीं पयशिल्लीं आमी सगळीं लज भोगतांव. वय सर्वेस्परा, आमच्या रायांची, आमच्या फुडाऱ्यांची, आमच्या पुर्वजांची तोंडां लजयेन बुडल्यान. कित्याक आमी तुजे विरोध पाताक केलें. पूण सर्वेस्पर आमचो देव काकूळट करता आनी बगसाणें दिता. वय आमी ताचेर उपराटल्याव. सर्वेस्परा आमच्या देवाचें उतार आमी आयकोंक ना. आपल्या सेवका प्रवाद्या उदेशी ताणें दिल्ल्यो आज्ञा आमी पाळोवंक ना. देवाचें उतार हें. देवाचे उडपकार. श्लोक. सर्वेस्परा आमच्या पथका प्रमाणे शिक्षा लायनाका. सर्वेस्परा आमच्या पथका प्रमाणे शिक्षा लायनाका. आमच्या पुर्वजांचे अपराध आमच्या माथ्यार थापिनाका. वेगळी वेगळी तुजी कनवळाय आमकां भेटोवंक येवं. आमी पळय बुजवणे विणे आसाव. सर्वेस्परा आमच्या पथका प्रमाणे शिक्षा लायनाका. पाव आमकां देवा आमच्या सडवून धरा. तुज्या नांवाचे वडविके पासत दी आमकां आदार. तुज्या नांवान सरी जावन आमची पथकां बोगोस आनी आमकां निवार. सर्वेस्परा आमच्या पथका प्रमाणे शिक्षा लायनाका. कैद्यांचे रुदान फावत तुजे मुखार. मरणाचे फरमान जाल्ल्यांक तुजे वडे पदवेन निवार.
पूण आमी तुजी परजा तुज्या चोरावाच्यो शेळयो सदांकाळ तुजी स्तुती करता आमचे संततीचे संततेक तुमी महात्कार्यां वर्णीत वेतल्या सर्वेस्परा आमच्या पदका प्रमाणे शिक्षा लायनाका वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया तुजी उतरां सोम्या आत्मा आनी जिवीत ससनीक जिवीत दिता ती उतरां तुजेच लागीं आसात वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो लोका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सम्या जेजू आपल्या आशिसांक सांगा लागलो जसो तुमचो बाप दयाळ तशें तुमी दयाळ जाया हेरांची जडती करी नाकात आनी तुमची जडती जावची ना हेरांचेर अपराधी म्हूण फैसल दिनाकात आनी तुमचेर अपराधी म्हूण फैसल जावचें ना हेरांक बक्षिया आनी तुमकांय बोगसाणें मेळटलें हेरांक दिया आनी तुमकांय दितले बरत्या मापान दांबोवन हालोवन आनी बरोवन वमताशें मेजून तुमच्या लेसांत घालतले ज्या मापान तुमी मेजून दितात त्याच मापान तुमकांय पाटी मेजून दितले देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता गीत नंबर C14 C14 भेटैता बापा उंडो वाइन तुका दयेन तुंगे कानी कामची तुका ती मान बोंदी उंडो वाइन हाडू तुझे मुखार येता जेजू क्रिस्ताच्या मासारता बदल म्हणून मागता म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात ते बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या नक्की पयशे ज्यादा वा सर्वेस पवन म्हणून घे सर्गींच्या बापा आमच्या मागण्यांक दयेन कान दी आनी सर्गींच्या गुटांनी तुजी सेवा करूंक आमकां निर्मीत आय देखून संवसारी वस्तूंक आमी लब्धना जायशें कर हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस पदां उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया अशें आमी करूंक पावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्याग उपास करून तुका दिन वाचूंक तूं आमकां फरमायताय ताचे वरवीं आमचे पातकी सैम आमी दामन दवरतेल्या अशें आमचे मस्तीचेर आमी जैत व्हरतेल्या तुज्या काळजाचें उदारपण आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी काळजान उदार जातल्या आनी आमकांच उणें करून गरजेवंतांक आदार दिवंक पावतल्या हे परी आमचे सोडवणेचे परबेक तूं आमकां तयार करताय देखून सगळ्या तुज्या दुतां भक्तां संगाती तुजी स्तुती आमी गायता पवित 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 दरबारा सो सर्वेस तूं सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा ओ सर्गी तुका जय जय सर्वेस परा चे नावी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय जय ओ सर्गी
बापा खरोच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची इजर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका आदीन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमीस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दीन वाचलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत हें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडत सोगुट परगटूया. तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पोरबी, तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया. संवसाराच्या सोडवून दार आमची सोडवून कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवन बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो सुदारून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुवार मरिये देवाचे माये सांगाती भगवन जुजेतीचो पती भगवन धर्मदूत आनी सर्व काळे तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू थंय पवित्रात्मेच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दय करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवशान व्यक्तील्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. त्या जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोमियाची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं. एकामेका शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. म्हाका फोवना म्हाका भलायकी मेळटली.
बरं D6. Kristaso mokto kosoto atapso Visron kona zaito mit menas lolo Kristaso mokto Kaune tavun kursa porya moktane kelo Mogaso sanskar tane moganam kandilo Kristaso mokto Sumikitlo buddha Akutiche banda Sarvang dita ada Boksung sadantaya Raktacho zari varaylo Tane kursa Amche paso Tisrat magta to sarga Kristaso mokto प्रार्थूया. कणवळ्या बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या ह्या बलिदाना आणि जेवणावरवी आमची पातकां दोन वसो आनी सर्गींच्या गुटांत आमकां वांटो मेळो या मी मागता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रात्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वसून याद क्रिस्तच्या शांतीन आणि मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार रक्तान तुझ्या सोडयलोत मोजो जावं सोडनाका सस्नाक दुस्मान तुजो बोगस म्हाका जेजू तुजी काकूत मागता पातकां म्हजी आयच्यान सोडता कंडी सोडता मोगाळ पुता सोबे हांव परमोरी आशिर्वादी आमकां भगवान कुसाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांव आपले सोर संगती हांव नव्यान रचन करता म्हणटा सर्वेस्पर देव वगडापणाचो बूक 20 अध्याय 5 वड Book of Revelation chapter 21 verse 5 Behold I make all things new. सर्वेस्पर देव आमच्या जिवितांत सर संगती नव्यान रचन करूंक आशेता मोगाचनो. सर्वेस्पर देव आमची कुटुंबां आशिर्वादी बेसांवांनी भरूंक आशेता देखून दैवीक ललित मंदिरांत विशेष रेतेर आसा 12 तारखे तावन थंयसर 15 तारखे पर्यंत मार्च म्हयन्यान 12th of March till the 15th of March ब्रेस्तार शुक्रार शनिवार आयतार ही विशेष रेतेर आमाल पिवणे आनी मादक द्रव्यांक वळख जाल्ल्या खातीर जावन आसा मोगाचनो. तशें म्हळ्यार केवल असल्या आडिक्ट्स आनी असल्या मादक द्रव्यांक या आमाल पिवण्या वळख जाल्ल्यांक मात न्ही तांच्या कुटुंबाचे न्ही सयत तांच्या सांगाता येवन सांगाता रेतेरकार तांच्या खातीर मागचें आनी तांणी रुपांतर जावन आमच्या खातीर मागचें अशें मोगाचनो. आमी सर तराच्या गुलामपणांतल्यान सुटका जावन स्वतंत्र भुरगीं कशीं देवाच्या महिमेची भुरगीं कशीं जियोंक आमकां एक वर्त अवकाश. So please make use of this opportunity, this special retreat which is conducted at Divine Call Retreat Center from 12th of March till the 15th of March. Come on 12th in the morning itself. सकाळी तुम्ही येवयेत आनी शुक्रार शनिवार आयतारा दनपारा पर्यंत रेतेर आसतले. कॅपुचीन पाद्र्यापी आमकां ही रेतेर दिवंक आमच्या सांगाता मेळटले. तुमकां समेस्तांक मोगाचें आनी मानाचें आपोवणें.